बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवान आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सगळें आसूं. आनी तुमचेय सगळें आसूं. मुखार बाबींनो, आयज आमी पार्सेवादाची परब समरमता आनी आयचो विशय तोच आमचे मदीं राव. पार्सेवाज आयज ताका आमी उलो करता गोंयांत गोंयचो आस्कारी म्हण. कनाडान ताका उलो करतात पिडासांचो आस्कारी. श्रीलंकेक ताका उलो मारतात आपोस श्रीलंकेचो. आनी हे खातीर तो जेजूक ताणें दिलो. तो लोकां मदें रावन जावं कनाडान जावं गोंयान जावं श्रीलंकेन फावो केलो जेजू. आमच्याय जिवितान बाबून देव आमकां उलो करता. कितें उलो करता? आमी काळजीदार जावंक, आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आमी दयाळ जावंक आनी सगळें जें कितें आमी करता पळय तितलें देवाच्या अनदा खातीर करूंक आमी मागता. आयज आमची फिगोर्चेन दादले हें फेस्त समरमताले. तर कांय कारणांक लागून आमी तें ऑनलायन केलां हें मीस. सगळे दादले पासून आमी मागुया. व्हडी उमेदीन व्हडी उर्बेन ते फेस्त करताले. सो सगळे दादले पासून आमी मागुया. गोरजेमंता पासून मागुया, भुरगीं नासलेले पासून मागुया, शिरवेस नासलेले मागुया, तो पिडेस्तांचो वयस पिडेस्तां खातीर मागुया. आनी जे श्रीलंकेन ताणें केलें स्मॉल पॉक्स ऑस्काची पिडे वेळार, ह्या वेळार आमी 2 वर्सां जालीं वयर हे पिडेन आसा. सो मागुया ताचे लागीं, ताणें जेजू लागीं मागून सगळी आमची वयली पिडा पयस करूं. आनी तुमकांय भाव भयणो गरज ते मागात. जायते फावटी आमी चुकल्या म्हणून अदी करून देवाक विस्वाशी रावंक ना, आमचे आपोवणे आमी पाळूंक ना, जबाबदारी घेवंक ना, काळजीदारपण दाखोवंक ना, दया दाखोवंक ना, देवाचे उनदा खातीर आमी वावर करूंक ना म्हूण बोक्षणे मागून सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तनान उच्चारून वायट आदरून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे पासत भाग्यन सदांच अंकवार मरेक सगल्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससच्या जिविता पावंक. आमेन. Somya, Somya kakutkur, Somya, Somya kakutkur, Somya, Somya kakutkur, Somya, Somya kakutkur, Krista, Krista kakutkur, Krista kakutkur, Krista, Krista kakutkur, Krista kakutkur. Somya, Somya kakutkur, Somya, Somya kakutkur, Somya, Somya kakutkur, Somya, Somya kakutkur. Modefak unsur gyani shanti tacha ishtang sari Respora deva surgincharaya Sarvodvida deva deva bapa Ami tuka namaskar korta. वासता तुज्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणता. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिली संवसाराची पाप काडताय आमची काकूत काकूत कर. तूं बापाच्या उशार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. आमेन. प्रार्थुया. देवा, तुज्या याज्ञिका भाग्योन सिजेवाजाची देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सुबेक आजीच्या शिमा पर्यंत परजळायली. तुज्या चाकरान देवाची उतर परगटलेले आनी सर्गीचे संस्कारांनी पोसलेले तुजे परजेचे दीश घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान रासू चलयता सासणाच्या सासणाक. जेरेमेस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेरेमेस हिल्कियाचो पूत, याज्ञिकी घराण्यांतलो, अनातोत शारांत बेंजामिनच्या प्रांतांत रावतालो. ताची हीं उतरां. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें, कुशव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणो नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भियों नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां, हुमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोपूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आयज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. आमचो जबाब, सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात, शेकानशेक प्रितिमी वयर देवाक सोदगितां गायात. आमचो जबाब, सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना घोडात, वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारणटाचें. आमचो जबाब, सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात, सगळ्या पोरजांक कळयात ताची कौतीक विस्मिता. आमचो जबाब, सगल्या पुरजांक कळोयात देवाची कौतीक विस्मिता. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, सगल्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जाणूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बरोबर हांव जुदेव जालो. सुमतीकाल आसलेल्यांक जोडून घेवंक जरूय हांव सुमतीकाल ना तरी सुमतीकाल आसलेले परी जालो. तशेंच सुमती विरेत आसात तांकां जोडून घेवंक जरूय हांव देवाची सुमती विरेत ना आनी क्रिस्ता सुमती खाल आसा तरी सुमती विरेत आसलेल्या परी जालो. असक्तांक जोडून घेवंक असक्तां बरोबर हांव असक्त जालो. थोड्यांक पूण कशेंच भाशेन थारोवन जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सगट जालो. सुवर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक सुवर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, Alleluia. जेजू आनी जिवीत जिविताची वाटेर आमकां गाव. जेजू स्वता रस्तो तूं, स्वताच्या रस्त्यार आमकां गाव. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमची सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. लुका पोरमोनी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मा तुका. सोमयान आनीक 82 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसा त्या त्या नोंगरान ते ते सुवातीर तांकां दोगां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें म्हळें, पीक खूब पूण वावराडी थोडे. हे पासत पिकाचे दुनिया लागीं आपली लोवणे मोवणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण सुत्रांय धरात. भोगशें हो भुती वाणू व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच सोडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सोंशात, ह्या घरांत शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत तुमची शांती ताची देंवतली, ना तर तुमची शी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावड्याक आपलो मुशारो फावो. घरान घर भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नोंगरान भितर सोंशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. तुवें आसलेल्या वायटकारांक बरी करात, देवाचें राज तुमकां पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, हांवें हें पाजेवाचेर पुस्तक बरयलां आनी तें 2007 stories of Saint Joseph Vaz, आतां सेंट जोजफ वास. आनी स्टोरी नंबर 75 The title हांवें घालां, the touch of बेनेडिक्शन, आशिर्वादाचो हात. आयज पळयात भाव भयण, पयलें कोवीड-19 जालें, मागीर डेल्टा जालें आनी आतां ओमिक्रॉन जालां. तशेंच श्रीलंकेक स्मॉल पॉक्स अस्काची पिडा आयली. हांव बारीक खबर तुमकां सांगिना, थोड्यो वस्तू गरजेच्यो त्योच सांगता. पिडा जाली खरी, लोक मोत्तालो आनी ताची नॅचरल फियर, सैमी भिरांत, कित्याक कोणागेर तर हें जालां, ही स्मॉल पॉक्स जालां, ती असूक सगल्यांक सापडटली. कितें करतालो लोक, व्हरोन रस्त्यार सोडटालो, व्हरोन दोंगरार सोडटालो. आनी आमकां इतिहास सांगता की सुणीं, जनावरां ही मेल्ली मडीं खातालीं. खाशा बापूय आनी आवय आपल्या भुरग्याक सोडटालेत, मरूंक म्हूण सोडटालेत. जे आवय बापूय, जे भयणी भाव आसले, जी मोगान शियेतालीं, जाली दुस्पोट. आनी हे हो गांव कॅन्डी गांव जालो हरोणे. It became a desert of the epidemic. आनी त्या वेळार जुसे वाज धांवूंक ना, पळोवंक ना. आमकां इतिहास सांगता राजा पासून तो गांव सोडून पळून गेलो, आपणा राजकुळाक ही पिडा येत म्हूण. पूण जुजे वाजान कितें केलें, ताजो भाचो जोजफ कार्वालो ते भोंवलेच. खंय भोंवले, कितें करूंक भोंवले, ह्या लोकांक इलाज दिवंक. म्हणटात की तो मोडकीभर पेस करतालो, मोडकीभर हळद शिजयतालो आनी लोकांची गाय धुतालो. ते खातीर बाबू पयलें आमचें आपोवणें, आमचें आपोवणें जावं काजारी जिवितांत, जावं माद्रीपणांत, ओ जावं आंकवारपणांत, ओ जावं पाद्रीपणांत, देव आमकां आपोवणें दिता, देव आमकां उलो करता. आयज जेजून सुमया आनी 72 जाणांक नेमले, देव आमकां नेमता. आनी जे भशेन आयज आमकां जबाब सांगता, सगल्या पोरसांक कोड्यात म्हजी कवतीक विजमिता. सो देवान एक कवतीकपण आमकां दिलां भाव भयणो. जे भशेन 72 जाणांक विंचल्यात काजारी जिवितान, आंकवारी जिवितान, पाद्रीपणाच्या जिवितान आनी माद्रीपणाच्या जिवितान देव आपोवणें दिता, अ कॉल. आनी ह्या आपोवण्यान आजीरपण आसूंक जाय, ह्या आपोवण्यांक एवेलेबिलिटी आसूंक जाय, जी जुजे वाजान दाखयली. जायते आमी पावटी चिंता आमी म्हजे कडेन हें जावचें ना, म्हजे कडेन हें तें जावचें ना, पूण आवय बापूय भाव भयण लिडरशीप घेतात, फुडारपण घेतात आनी आमकां देख दाखयतात. कितें म्हज्या आपोवण्यान आजीरपण आहा, तें भुरगें दुयेंत आहा, तो भुरगो पिडेस्त आहा, तो भुरगो कन्फ्यूज जाला, ताका एडवायस दिवप. आवय बापूय काळजी घेवन हें करतात भाव भयणो, आपल्या घरांत आनी घरा भायर. आनी जायतीं जाणां भाव भयणो आमी पाजेवाजाचे पांयांनी चलता. ते पासत God needs our availability, not our suitability. जेजून 72 जाणांची सिवी काडूंक ना, आं तो उपकारना. जेजू ऑब्जर्वंट, सगळें पळयतालो आनी तांकां नेमले संवसारान, गोंयांत, इंदीन आनी आमच्या बस्तोड्यान देव तुमकांय बाबड विचून काडटा, तुमकां नेमता. कितें करूंक, आपलें आजीरपण दाखोवंक, टू शो your availability. आनी हें भाव भयणो तुमच्या खासगी जिवितान तुमी केलां, एक एक आवयन केलां, एक एक बापूयन केलां, कितें केलां, एवेलेबल जाला, आजीर जाला दोनया देवाक. सो त्या आपोवण्यांतल्यान आमचें आजीरपण देव शार्ती पावयता. हें आजीरपण पाजेवाजान दाखयलें. खंय दाखयलें, गोंयान दाखयलें. खंय दाखयलें, कनारान दाखयलें, दक्षीण कानाराक दाखयलें. खंय दाखयलें, श्रीलंकेन दाखयलें. इतलीं वर्सां तो आजीर जालो. जे भशेन सामेल म्हणटालो, वय हांव आसा. आयज पयलें मातसो भाव भयणो आमकां शिकयता. कितें शिकयता, हांव एक भुरगो, म्हळ्यार कितें जाता, दोनूय देवाक तो सांगता हांव एक भुरगो, हांव उलोवंक नको. सर्वेस्परान म्हणलें की हांव तुका धाडटा तशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें सांग. सो देव ताका मागता, देव ताका नेमता भाव भयणो. कोणाक? जेरेमियासाक. देव आमकांय नेमता. So never feel endangered by God's call. Show your availability. तुजें आजीरपण दाखय दुनिया देवाक आनी तेन्ना देव भितर सोदतलो तुज्या काळजाच्या घरांत, तुज्या काळजाच्या घरांत भितर सोदतलो. God will enter your heart, into your lives. आनी जे भशेन जुझे म्हाजा कुयेत दिली कौतीक विस्मितां करूंक जाय जाबाब आमकां सांगता, देव तुकाय दितलो. सो फुडें या भाव भयण न्हू, जुझे वाजान कितें केलें? आज आपलें आजीरपण दाखयलें. कोणाक दाखयलें? फकत क्रिस्तांवांक दाखयलें काय आजीरपण? आपल्याच मनशांक जे दुयेंत जाल्यार तांकां दाखयलें ना. आमकां इतिहास सांगता सगळ्यांक तो पावलो. कोणाक? सिनालीस, तामील, डाच पळय ताजे दुस्मन आसले तांकां, राजकुळेंत आसले तांकां, जे कोण ताजे दुस्मन आसले तांकां, सगळ्यांचे गाय तो धुतालो, एक सारकी सगळ्यांक कोत्तालो. आनी कितें कोत्तालो भाव भयणो? म्हणटात आयज पळयात कितली मरणां जाल्यान ती कोविडाक लागून, हे पिडेक लागून. तो म्हणटात की तो 10-10 मोडी आपणाचे खांदार मारून वचून पुत्तालो. जे भशेन आमची भाव भयणां ह्या टायमार करतात, काळजी घेवन आपलें आजीरपण दाखयतात. जावं नर्सीस, जावं डॉक्टर, जावं पुलीस, सगळे, जावं रिसर्चर, जावं सायंटिस्ट, काळजी घेवन वेतात त्या लोकांशी इलाज दिवंक, तांकां तांकां पावूंक. हें आमचें भाव भयणो भाग्यवंतपण. This is our saintliness, this is our holiness. So तो पावता, व्हरोन पुत्ता तांकां, व्हरोन पुत्ता आनी धाकटें आपणाचे इगोर्जीन हॉस्पिटल बांदता. कोणाक? खंयच्या लोकांक? क्रिस्तांव लोकांक आपणें इगोर्ज उक्ती दवरली ना, सगळे भाशेंच्या लोकांक, सगळे भाशेंच्या लोकांक. तूंय म्हजो सिनालीस, तूंय म्हजो, तूं मुसलमान, तूंय म्हजो, तूं डाच, तूंय म्हजो, तूं म्हजेर आड कोत्तालो न्हू बायसर ना. येवकार दिलें, आपणें आजीरपण सगळ्यांक दाखयलें. आनी आमी भाव भयणो एक एक घराबो आमचें आजीरपण लोकांक दाखयता. So our call to be available. दुसरे सुवातेर भाव भयणो काळजीदारपण पाजदेवाजाचें, काळजीदारपण. तें गोंयांत जावं भुरगीं नासलेल्यांक, ते कानारान झगडीं झुजां जालें, थंयसर शांती, आयज जेजू म्हणटा शांती दी, थंय गेलो. श्रीलंकेन ताचेर आज झुजताले, 10 वर्सां सोदताले ताका, जे भशेन बीन लादनाक सोदताले ते भशेन ताका सोदताले आनी जिवेशी मारतले जाले. पूण देवाची देवाची सकत ताचेर आसली. आनी तेका पासत आमकां काळजीदारपण जाय, कारेज जाय आमकां पवित्र आत्म्याची. आनी ही कारेज आमकां खंय मेवतली? देवा कडेन मेवतली, पवित्र आत्म्या कडेन मेवतली. हें काळजीदारपण घेवन तो गेलो श्रीलंकेक. बाबा न्हू घुसूंक जायनासलें श्रीलंकेक, you couldn't enter, ते सगळे तपासताले. पूण तो आपणाच्या एका इश्टाक जुवांक घेवन गेलो. कसो गेलो? लुंगी बांदून. आनी ताणें कशी वस्तू लिपून व्हेल्योत पळय ते श्रीलंकेक. हें व्हडलें व्हडलें अजाप बाब भयणां आमचे गोंयकार भावाचे. आमी हो गोंयचो थेव्याची आमी वळख नाका भाव भयण. इतले काळजीदार तो जाला आनी चलोन गेलो, सगळो दक्षिणेक चलोन गेलो. आनी मागीर श्रीलंकेक, श्रीलंकेक भितर सरता जावन हार घालूंक ना ताका, ताका जोर आयलो आनी आगूंक जालें आनी उडयलो ताका रस्त्यार. पूण कोण एक बायल ताका पावता. ही बायल काळजीदार बायल ताका घरा वता आनी 7 भाशेंच्या पानाची पेज ताका दिता, वाडयता. पाद्री म्हण नको. आनी मागीर सकाळचो तो सांगता हांव पाद्री म्हण. हे बायले भाशेन भाव भयण न्हू तुमी जाय ती जाणां काळजीदारपण दाखयतात, काळजीदार तुमचे घरान तुमी दाखयतात. बाबा जावचें ना न्हय, जातलें म्हूण. बाय जावचें ना म्हूण म्हणा नाका, जातलें. बाबा तूं दुयेंत आहा, डॅडी भियेनाकाय, हांव जेजू लागीं मागतलो, सायबीण माय लागीं मागतलो. काळजी घे, don't lose hope, fight against hope. हें भुरगीं आपल्या आवय बापायक काळजीदारपण दिता, आवय बापूय भुरग्यांक दिता, एक फामील कशी आमी दुसऱ्यांक आमच्या फ्रेंडांक दिता. आनी ह्या काळार भाव भयणो ह्या 2 वर्सांनी कितले जाण आमी काळजीदार जाल्या. कोण दुयेंत आहा तांकां वचून आमी कितें गरज पळय तें दिलें, जावं वखद, जावं कितें वस्तू जेवणा खाणाच्यो आमी दिल्यो. तुजें बील हांव फारीक करतां, तुजी उदकाचें बील हांव फारीक करतां, तुजें वस्तू हांव करतां, भियेनाका, तूं घरा कडेन राव, तूं दुयेंत आहा पेडेंत आहा. हें भाव भयणो काळजीदारपण भितरल्यान येता. खंयचें येता? आवय बापाय कडचें येता. जुजे वास तर काळजीदार जालो, जुजे वास तर एवेलेबल जालो, कित्याक लागून घरा लागीं ताका हें देणें मेळ्ळें. 6 भावणां तीं, भाव भयणी, आनी हो शांत उतरलो कित्याक मामी डॅडीन शिकयलां. आमी भाव भयणो आमचे आवय आमचे बापूय आमकां काळजीदारपण दिता. केन्नाय आवय बापूय चुकता, केन्नाय भुरगींय चुकतात, पूण आवय बापूय केन्ना तुका पाड घालूंक सोदिना, आवय बापूय व्हरून तुका उज्यान घालूंक सोदिना. तांकां जाय तूं उज्यांतलें भायर सरलेलें आनी काळजीदारपण घेतलेलें. सगळें आमी पवित्र आत्मो घेतला भाव भयणो, आनी आयज जुजे वाजांनी पवित्र आत्मो घेतलो, काळजीदार जालो. हो वावर करूंक भाव भयणो सोंपें न्हय. आमी आयज फ्लॉरेन्स नायटिंगेलाची खबर करता हांव युरोपाक, तो आमचो फर्स्ट फ्लॉरेन्स नायटिंगेल. म्हणटात की ताच्या इगोर्जी कुशीक हॉस्पिटल आसलें, तें हॉस्पिटल उक्तें आसलें सगळ्या कुळाच्या सगळ्या धर्माच्या लोकांक, आनी ताणें फोर्सान कन्वर्शन करूंक ना, फोर्सान कन्वर्शन करूंक ना. आनी आमचो कॅथलीक धर्म भाव भयणो दुसऱ्यांक फोर्सान कॅथलीक करनात, दुसऱ्यांक फोर्सान क्रिश्चन करनात, जाल्यार आमची आजून पासून आमची पर्संटेज इंडियेंत आनी गोंयांत तितलीच कित्याक आहा? क्रिस्तांव तर जाल्ले जाल्यार जायते जाल्ले जाल्यार पर्संटेज चडटली आसली, वयल्यान आमची पर्संटेज घोडेक देंवले आसतली, आमकां घोडेक देंवले आसतली. पूण आमकां एक्यूज करतात. कितें एक्यूज करतात? कन्वर्ट केलें म्हण. जुजे वाजान हें करूंक ना, जुजे वाजान करूंक ना. बरें, तूं तूं डाच, तूं सिनालिस्ट, तूं तामील, हांव तुका तसोच पुजतां. आनी ते खातीर भाव भयणो आमच्या क्रिस्तांवपणाचेर आयज फार आयला. कसलो फार आयला तें तुमी जाणात. इगोर्जो म्हणटात आमची, यो वस्तू म्हणटात. श्रीलंकेक तशेंच जालें, डाचान निसणटण केलें इगोर्जांचें, पूण काळजीदारपणांतले जायते मनीस तुमचे भशेन उपजले. तांचो पयलो मार्तीर पेद्रो म्हण, खारवी निश्टें मारपी. 300 लोक भायर सरलो कितें प्रोटेस्ट करूंक, नॉन वायलन्स करूंक. आमी इंडियेंत गांधीजीची खबर करता नॉन वायलन्स, जुजे वाजान नॉन वायलन्स केलें, पयलें केलें. तो गांधीजी आदीं जल्मलो, नॉन वायलन्स सत्याग्रह ताणें केलें, जुजे वाजान केली, प्रोटेस्ट केलो, नॉन वायलंट. तुमी इगोजो म्हणटा तें सारकें न्हय. आनी कोण फुडें सरले? तुमचे भशेन भाव भयण लोकीक लोक फुडें सरले आनी मेले जायते जाण श्रीलंकेत. आनी ते पासत हें काळजीदारपण भाव भयणो आमी सांबाळुया. तिसरे सुवातेर देवाचे अनदा खातीर करुया. हें जर केलें आपणाच्या नांवा खातीर न्हय, आपणें नांव फांकोवंक न्हय, हें केलें ताणें देवाचे अनदा खातीर. Whatever we do with the courage, we do it for the greater glory of God. तेवस मामी डॅडी पळय कितलीं दुकां घडयतात ती मामी आनी डॅडी. येदीशीं आसलीं, बाहुलीं आसलीं आमी, आमकां वाडयलीं, आमकां वयर काडलीं, कितलीं दुकां घडयलीं ती बरयलां आवय बापायन. कितले पावटी तुका इस्कॉलाक व्हेला ताची एक स्टेटस बरयला, कितले पावटी हांगा इस्कॉलाक व्हेला, वयजशी व्हेला बरयलां, अमके पावटी म्हण ना. It's unconditional love. देवान म्हाका एक भुरगें दिलां तें हांवें सांबाळूंक जाय देवाचे अनदा खातीर. आनी ती भुरगीं वाडटात वाडटात आवय बापूय बाबा खुशाल जाता. आयज काजाराक येतात तेन्ना काजाराची तयारी जाता आसतना, काजार जाता आसतना आवय दुकां गळयता, बापूय दुकां गळयता, खुशालकायेची दुकां. कित्याक येदो व्हडलो चेडो हांवें वाडयलो, येदें व्हडलें चेडूं हाडयलें, आतां दोनय देवा हांव दिता ताका काजार जावपाक, वो पाद्रीपणाक वो माद्रीपणाक वो काजारी जिविताक. See the happiness of the mother. For what she does this? For the greater glory of God. जेवाज आपली चिटींतल्यान हेंच बरयता, whatever you are doing, do it for the greater glory of God. Small acts of kindness, small acts of charity, small acts of hope, you do it for the greater glory of God. आनी तेन्ना देव सर्गीच्या राजान भांगराच्या अक्षरांनी बरयतलो. आमकां सगल्यांक नांवां जाय हांगा. आमकां कितें कोणाक कितें दिलें, जायते जाण कितें म्हणटात, आमी एनावन्स करचें ना, आमी सांगचें ना, घरकाराक पासून गमचें ना हांवें कितें आदार दिला पळय तो, बायलेक पासून गमचें ना, घरकान्नीक पासून गमचें ना हांवें कितें आदार दिला पळय तो. कित्याक देवान म्हाका दिलां तें, देवाची अनदा खातीर हांव हें करतां. आनी ते खातीर बाबू न्हू आमचे मदें जायतीं जाणां कितें करतात, देवाची अनदा खातीर जाता. तांतलीं जायतीं जाणां आहा आपणाचें नांव गाजोवपाक, पूण जेजून हें करूंक ना बाबू न्हू. जेजून ओगेपणान वस्तू केल्यो. हें आयच्या दिसा बाबू न्हू आमी करुया. शेकी निमाणे सुवातीर जुवेवाजाक कितें जालें, देवाच्या अनदा खातीर ताणें केलें. तेन्ना राजा आयलो गांवांत, पिडा बंद जाली. It was ravaged by the small pox epidemic. आतां आमी पेंडेमीक म्हणटा हांगा. It was an epidemic. ते राजा आयलो, एक्नॉलेज केलो. कसलो कोणाचो वावर? जुवेवाजाचो वावर, एक्नॉलेजमेंट. आनी जुवेवाजान म्हळां आसतलें की हांवें हें केलां तुजे पासत न्हय, हांवें दोनया देवाची दोनया देवा खातीर केलां, ताचे अनदा खातीर केलां, पूण देवाक हांवें तुज्या राजकुळाच्या मनशांतल्यान पळयलां. I have seen God in your people of Sri Lanka. आनी तेन्ना राजा कितें करता, राजा म्हणटा ताका, तूं आनीक पाद्री हाड, आनीक पाद्री हाड, आनीक तुजो वावर कर. सो हें कोणा पासत भाव भयण न्हू, देवाचे अनदा पासत. आयज दुसरें वाचप आमकां शिकयता. कितें शिकयता? हांव अस्कता मदें अस्कत जालो, तुजें वाज हेंच जालो, अस्को मदें अस्कता मदें अस्कत. आयज तो दुतोन चलता तर श्रीलंकेन सिलानीज आनी तामील तामील तामिलियन तामिला भाशेन ते पाजेवाजाक लागून. सो हांव परगट करूंक गेलां. इनकल्चरेशन आमी म्हणटा. तांणी दोतोन ट्रान्सलेट केली, कित्याक 2 वर्सां तो प्रिजान आसलो, ताणें सगळी दोतोन बरयली. आनी ती आयज आमी भाव भयणो आयज श्रीलंकाचे याज्ञीक श्रीलंका बिशप सांगतात, तुमच्या गोंयकार भावाक लागून आमची दोतोन आयज एलायव आहा म्हण. आनी मागीर ताणें जाकोम गोन्साल्वीसाक व्हेलो, श्रीलंकेक व्हेलो. तोय ताजो इश्ट. तो म्हणटात ते is a doctor of literature in in Sri Lanka. कोणाचो? गोंयकार. सो आमी भाव भयण न्हू एके भाशेन आमच्या आपोवण्या वरवीं आमी पयले सुवातेर आजीर जावया, काळजीदार जावया आनी देवाच्या अनदा खातीर हे सगल्यो वस्तू आमी करुया. हेंच आयच्या दिसा भाव भयण न्हू आमी मागुया. आनी अदीक करून ह्या टायमार भाव भयण न्हू हें पेंडेमीक आयलां, जेवाजाचे पांयशी उबी रावन उलो मारुया. जेवाज तूं श्रीलंकेक पावलो, तांची सगळीं दुकां तुवें पुसून काडलीं. आयज ह्या संवसाराची दुकां पुसून काडूंक बापा लागीं आमची बसत विनंती कर. सगळीं उबी रावन सत म्हणटा म्हणया. सत म्हणटा, देवा सर्गानी प्रितमेच्या रसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमचे स्वामयाक तो पवित्र आत्म्या गर्भेन सांबाळलो, आंकवार मारे ताका कुसत चल्लो, तो मेलो आनी ताका निकपिलो, तो मेले मदें देंवलो, स्वर्गात चडलो, सूर फरिदांत देवा बापाचे उजवेक बसला, थंय तें जिवे आनी मेल्यांची मुत्सिपी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे बक्षणे, कुणीचें जेवणपण, सासणचें जिवीत. आमेन. थोडी मागणी आमी देवाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी, पाद्रींनी आनी मोटवेशांनी जेजूचो खोल अणभव घेवंक आनी त्या अणभवांतल्यान ताणें आपले पोरजेची सेवा करून जेजूचे हुर्बेवंत गोवायक सावन देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी I, आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी वडिलांनी पोरजेची सेवा करतना धर्मा विशीं कसल्योच आडखळी घाली ना जावंक, पूण सगल्यांचो आपलो धर्म पाळूंक सोंपेपणान ताणें दिल्या पुरो म्हूण मागताना गोंयांत विधानसभेच्या वेंचणुकांतल्यान बरो आनी नितळ सरकार आमकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. सांत जुजेवाज आमचे दियोसिजाच्या आस्कार्याच्या दोबाजीक परब आयज पाळटाना ताचे मजतीन आमचे दियोसिजेचेर भरपूर बापाचो आशिर्वाद देवूंक आनी ह्या गोंवळीक वर्साचो विशय आमचे शिरांव मनांत घोळोवंक जेजूकूच आमचे मदें दवरून ही दियोसेस भावाटाचो आनी मोगाचो हुर्बे भरीत समुदाय जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. जुजेवाजाक सांत म्हूण परगटल्यार 8 वर्सां भत्ता. दिनवाशी काळजांत दियोसेजींत आनी खेरीत भाशेन सांकवाळ सांतवारींत चलतल्या आत्मीक कार्यावळी वरवीं ताचें देवसांव चडत वाडत वचून म्हूण मागताना मान्यवंत पाद्र आग्नेलाक आमच्या गोंयच्या पुताकूय बेगीनूच सांताचो मान फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. आमचे फिगोजेंत आसलेल्यांक दादल्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. इलो वेळ उगीच रावन आमची मागणी बापाक उबारुया. बरें करून आयज मागुया बाबांनो हे पिडे बसवात देवान पाजेवाचे विनवणींतल्यान सगळें पुसून काडूंक ये हो संवसाराचें दूख. मागुया भुरगीं नासलेलें बसवात, सोयरीक नासलेलें बसवात, शिरवीस नासलेलें बसवात, गोरदान नासलेलें बसवात, पिडा जी बरी जायना तांची बसवात, शांती सवस्काय बसवात. मागुया काळजीदानपणा बसवात, आजीरपणा बसवात. कितें आमी कोत्ता तें देवाचे अनद खातीर करूंक मागुया. आनी तुमकां गरज ती मागात बाबा आयज भुरग्यां भशेन मागात, ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्यां भशेन बावडटान. सायबीन मागीर तुका उलो मारता ही सगळी मागणी मागीर आमचे बापाचे पांयशी पावय आनी जे भशेन तूं जेवाजाक पावली आनी जेवाज तुजो मोग कोत्तालो आनी तूंय जेवाजाक सोडिनासलीस, आमकांय मागीर आकांताच्या वेळार बापा लागीं माग. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोती ठांयसा दुसऱ्या मदेन सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू भाग्यंती मरे देवाची माई आमा बापे खातीर विनंती कर. बाबा आमची मागणी आयक क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. बापा नामचे लागीं दिवंक तुका उत्तम देणी, देखून आमी हीं तुजीं भुरगीं आखी प्रितूं कोतांव वेदी तिचेर तुका समर्पिता संवसारांतली सोरवार सोंसणी. मोगाळ बापा घे तूं मांडून हेंच आमगेलें पाटाचो सिलें जावं म्हूण मागत हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या आमच्या आनी आपल्या तुज्या देवाक सुरेसफूल मानून घेवंक सर पदवीदारा बापा भाग्यंत सेवासाच्या उगडासाक हो येवन समर्पण तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सर पडून तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्या खाल तुज्या मोगान चियोन सासणाची सडवण जोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोफे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा भोव पवित्र बापा, सर पदवेदारान सासणेचे देवा, सर काली आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचे फायद्याचो. जेवास तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समरोवंक तुजे पवित्र सुबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुनवें जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां समायताय. देखून आतां सगळे देव तुतान भक्तां बरोबर निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या आवय बाबा. स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. स्वर्गी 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 तुका जय जय. बाबा कोरसु पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र मेंग धाडून देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोकड. आपलेच कुशीन कोस मरोंक सुसूंक वयचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका रिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची विस्वास समर्पणची. तीच परी जेवण जातच ताणें कांस घेतली. तुका नव्याने वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, समेश घेयात आनी तांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची कांस नव्याने ससणी कोरडाची रगत. पातकाचें बक्षण मेळच्या तुमचें बसत आनी समेस मनचें बसत तें वारवतलें. हें म्हजें उगडासाक करात. भावार्थाचो गत परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवन वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपिडे ग्रास करता आनी हो जिविताचो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जी शिकुडर गोंस शिवतले आमी समजतांक पवित्र एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचे विसाली पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे पाप सायबा, फिलीप आमचे बिस्म सायबा आनी हेर सगळ्या पाद्रींक प्रिती मोगान वादय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या सगळे भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगुटीन मेल्या समेस्तांक तुजे पोजरीत मुखामोल प्रेम फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मरे देवाची माई संगाती तिचे पोती भाग्यान सुसे बागेन धर्म दिता सुरकालीन कमांदोवल्यान सगळे भक्तां बरोबर बागेन जेवाचे बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटू दी ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. बाबूंनो आमच्या आजीरपणा पासत आमच्या काळजीदारपणा पासत आमची दये पासत आनी देवाची उन्नता खातीर आमी कोत्ता तितल्यो वस्तू सेवा कोत्ता. देवान आमकां देणें दिलां ते खातीर देवाक दिनवासुया आनी बरोबर मागुया पाजेवाच्या टेकींतल्यान पाजेवाच्या पांयांतल्यान जेजूक आमी संवसारान हाडटले जेजूचे आसणे लोक भोगतलो म्हण हेंच आयच्या दिसा आमी मागुया आनी सगळ्या संवसाराक भाव भयणो देवाक उबारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिनाका पूण वायटली आमकां निवळ सर्वेस्परा सुर वायटली आमकां निवळ दया करून जिवितान सुवस्काय आमकां दी सुंचे सुखाक आनी आमच्या सुदुंडारा जेजू क्रिस्ताचें नेक आमी भरोशे नोत्रेकता तर आमकां तुजे दार काकुतीन सर पातकांनी सुटय सुराकादांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी महिमा तुजी सासणाच्या आसा. स्वामी जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्म दितांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे भविश्यबीचे भाव तुजी दीश घाल आनी तुजी कुशीबान बेक शांती दी तूं तुका एकवदान सांबाळ सची येता रासूच चलयता सासच्या सासना. स्वामीची शांती सदां काळची सगळें आसूं तुमचेय एका सगळें आसूं. शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जिवो जेजू जो बापाच्या उल्याक आजीर जालो हो जिवो जेजू जो आपल्याच्या काळजीदारपणान शिसांक दुसऱ्यांक पावता हो जिवो जेजू जो बापाचे महिमेक सगल्यो वस्तू करतालो देवाचें राज परगट्टालो हो जेजू आमच्या काळजान येता देखून आमी सुबाकी स्वामया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुर्गी उंडो जेजून दिलो आमकां ओसलो बाबो नासलो आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक बुकेक पावलो ये ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता ये ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता स्वर्गी जेवण जेजू दिता आपली कूड समोर पिता देवा मेंढरो आपूण जाता हांव मनशाक खावंक दिता ये ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता ये ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता. प्रार्थुया. संजय बापा, बायगन सुसेवासान तुजी पवित्र सभा सभेची विस्वासपणी सेवा केल्ले खातीर सासणीक संतोषाचो मुकुट तुवें ताका फावो केलोय. आतां आमी घेतलेले जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमची भाव भयणाची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताजे संगाता सासणीक सूख भोगूंक आमकां फावो कर, क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. बसत सगल्यांक भाव भयणो एक बरी परब आवडेता. हॅपी फीस्ट सगल्यांक. आनी पाजेबाजान तुमची जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालचो. हे वायट विघ्नांतली, उपसेकांतली आनी मारेकार दुयेंसांतली आनी विकृती करून हे पिडेंतली व्हायरसांतली तुमकां वाटावची आनी तुमकां राखची म्हण म्हजें मागणें. आनी केरी भशेन तुमी जी वांटो घेतात हे पवित्र मिसाची भेटीन जावं आमची बस्तरकारां सगल्यांक तुमकां एक बरी परब आवडेता. जेवाजान तुमचे जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालचो म्हूण हांव मागतां. आमचे जेवाजाचो भाव भयणो मोग करात. आयज तुमी बसोड्यान सुमार 309 अदीक स्टॅच्यूज घाल्ले आहात, कपेलांनी घाल्ले आहात. सो आयज मागणी करात ताका. दर एक संक्रांताक पिडेस्तांची मागणी कर, तें गितूय कर अगणीत काकुतीचे देवा. हे भशेन आमचे गोंयकार भावाक आमी मान दिवंक पावतले. हांव बरें हा, घराब्यांनी घरांनी घातले तुमी स्टॅच्यूज, पूण जण एकल्याच्या काळजाचेर तो ताचें जिवीत घालूंक जाय. बरें जिवीत ताचें भाव भयणो. इंटरनॅटाचेर कितल्योच वस्तू येतात, वाचात, पुस्तकां आहात वाचात. आनी तेन्ना आमकां ही आवड हो मोग आसतलो जेवाजाचो. दुसरी गोश्ट आमी हे पिडे पासत आमी मागुया. आयज आमचे दादले बरे आहले उमेदीन ही परब समरमूंक आनी वर्साची वर्सां ते येताले, सगळें कोत्ताले, समरमताले. पूण आयज ह्या हे पिडेक लागून आमची इगोर्ज आमी बंद केल्या. कित्याक गोंयांत तशेंच आमची फिगोर्जेन हें कोवीड वाडटा, ते पासत आमी ऑनलायन कोत्ता. आनी हांव जाणा तुमी उमेदीन वांटो घेतला म्हूण. सो सगल्या दादल्यांक हांव दिनवासता, जरी तुमी येवंक ना आयज मिसाची भेटीन तुमी वांटो घेतात घरा लागीं घराब्यान तुमच्या, तुमकांय म्हजी परबी आनी आमची मागणें तुमचे पासत आमी मागलां. खेरी भशेन आमच्या मेस्त्रीक जो आयज आयला ताकाय दिनवासता. एली, एंड्रिया ही ब्रॉडकास्ट करतात लायव, तांकांय दिनवासता. वाचपाक कोत्तात केल्यान एंटनी, आमरोज आनी सेसील तो एक काळजी घेवन ते आयले हांगा, हे आपयल्यात तेन्ना. सो तुमकांय हांव दिनवासता. आनी आमी मागुया. Let us be together in prayer. मागण्यान आमी देवाक उलो मारुया. हो काळ बरो न्ही भाव भयणो. आयज इगोर्ज उक्ती जाता, फाल्यां बंद जाता. 2-3 फावटी पूण जालें. सो पयलें कोवीड-19 आयलें, मागीर डेल्टा आयलें, ओमिक्रोन आयलें. आमी नको आनी कितें येतलें पळय तें. तुमचो आमचो सगलो स्वास देवाच्या हातीन आमी घालुया. देवा कडेन मागुया, सायबा आमकां राख आनी सांबाळ. 2 वर्सां दनया तुवें आमकां राखलीन आनी राखण आमची कर. उबी रावया आनी आशिर्वाद घेवया. हे मागणें करुया पयलें बरोबर पिडेस्तांचें. सरींचे बापा, पातकाक, दुखीक, पिडेक आनी अडचण्यांक सांपडलेल्या ठांय तुजें काळीज कितलें मधूर तें तुज्या पुतान विस्मितान करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवका भगीन सेवासान आपल्या जिवितान आनी मरणान जिनसवार अजापा करून तीच मधुराय लोकांक दाखोवंक हजारांनी पवित्र सभेच्या गोपान उडून हाडलीन. ताचे विनवणेन तुजेर आमचो भोवांत वाडय. आमी तुजे मोगाची नीज गवाय जावंक निर्मी आनी हेच नदरेन आमी मागता तो उपकार आमकां फावो कर. आशिर्वाद सगल्यांची मागणी आयक. आमची गरजेवंत आहा तांकां पाव, पिडेस्त आहा तांकां आदार दी, भिरांतीन आहा तांकां काळजी दी. मागात बाबा न्हू कितें जाय पळय तें. जेजू क्रिस्त आमचे स्वामी वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज जुजेवाजाची परब आमी समरमता. ताची महिमा आनी संतोश देवा थावनूच येता. तोच देव तुमकां सदां आपले आशिर्वाद दिवं. आमेन. आमेन. पासेवाच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटूंक, ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाच्या आनी पिल्याची चाकरेक तुमचें काळीज आनी मन लावंक तुमकां गोठाय मेळूंक. आमेन. सर्गीच्या वैभवाक पासेवास पावलो. देवाची पवित्र सभा संतोष बरीच जाता, जावं ती गोंयांत, जावं कॅनडान, जावं श्रीलंकेन, जावं संवसारान. तुमी सगळीं बापाच्या घरांत होच संतोष भोगूंक पावूंक. आमेन. आनी सर परिदाव दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ओगोणीत काकुतीच्या देवा सगली पदां मोरपण दिता. तुजे वाजाक आमच्या गोंयकार बाबा विंचलोय म्हूण भक्तांच्या एकतारा. ओगोणीत काकुतीच्या देवा सगली पदां पोरकोण दिता. तुजे वाजाक आमच्या गोंयकार बाबा विंचलोय म्हूण भक्तांच्या एकतारा. योगी वता जुजे वाजा मानकुल्या गोंयच्या आस्कारा. मग आमकां कुरपा सोर्गीच्या भोक्ता, सोर्गीच्या भोक्ता. मग आमकां कुरपा सोर्गीच्या भोक्ता, सोर्गीच्या भोक्ता. गोंयान भक्ती सदू म्हणून कानार गांवां यादनीक पडलो. श्रीलंकेन बाबाचो तूं दिवो आसीक तुमी शनार वळलो. गोंयान भक्ती सदू म्हणून कानार गांवां यादनीक घालतो. श्रीलंकेन बाबाचो तूं दिवो आसी एक मिशनार व्हडलो भागेवंता जुझे वाजा मानकुल्या गोंयच्या.